सांगोळडा पंचायतीच्या सरपंच पदार मिनोलेट वॉशिंग्टनाची निवड जाल्या। जालिशा तुळसकराचेर जैत जोडून तिणे सरपंच पद मेळयले। सांगोळडा पंचायतीच्या सरपंच पदाची आयज निवड जावपाची आसली। थळाव्या आमदाराचो तेको आशिल्ल्या मिनोलेटाची अपेक्षेप्रमाण निवड जाल्या। सांगोळडान चडांत चड उदरगत करपाचो यत्न करतले अशी आस्त झेडपी मेंबर संदीप आनी आदल्या सरपंच सयत आमदार केदार नायकान उक्तायली। आयज सांगोळडा पंचायत फॉर्म जावपाचे आसले, जितून मिनोलेट हे सरपंच जाल्ले आसा आनी हे जाता आसतना जो आमदार केदार नायक हेणें ताका बरो सपोर्ट करून तांकां सगळे सांगून कर आयज ते सरपंच जाल्ले आसा। आमी जेन्ना जेन्ना ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं ह्या विलेजीन जो डेव्हलपमेंट करपाक येता आमकां सगळ्या मेंबरांचो बरो सपोर्ट आसता आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान आमी आमचो आमदार जावं जिल्हा पंचायत म्हणून आमकां भरपूर हांगासर काम करपाक मेळटा, कारण पंचायत ही सदांच पॉझिटिव्हली आमच्या बरोबर रावल्या आनी सदांच आमच्या बरोबर आमी काम करता। आमची पयली सरपंच आसली नीता कांदोळकर, हिणें सुद्दां हांगासर बरें काम केल्लें आसा। जेन्ना जेन्ना आमच्या बरोबर रावन जो डेव्हलपमेंट करपाचें आसा सदांच ते आमकां सांगतालीं हें जावपाक जाय तें जावपाक जाय आनी ते आमी तें केल्लें आसा। सगळ्यांत पयलीं मिनोलेट एक नवीन सरपंच आमच्या सांगोळडा पंचायतीक आयज सरपंच जाला, ताका मना काळजांतल्यान म्हाज्या तर्फेन संदीप भाईच्या तर्फेन तांकां कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा। तशेंच आमची पयलींची सरपंच नीता कांदोळकर ही म्हणजे आमच्याकून सिनियर जिल्हा पंचायत मेंबरूय म्हणून काम केलां। तिणें म्हणजे ताका एक्सपिरियन्सूय भरपूर आशिल्लें आनी तिणें तेंचो जो कार्यकाल आशिल्लो तेंच्यांनी युनायटेडली सगळीं कामां आमच्या पंचायतीक कितें कितें लागतली ती करताली। ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं ते मेडिकल कॅम्प्स आसूं हे सगळे हितून ती सदांच एक फुडाकार घेताली आनी आमी त्या पर्यंत ती म्हणजे कामां करताले। आयज मिनोलेटान हो चार्ज घेतलेलो आसा, हांव ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी आमचो सपोर्ट आमचे सगळ्यांनी सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंच्या अंडर आमी सगळें काम करता। हांव ताका म्हणजे तेंचें विजन भरपूर आसात, तो तेजी फूल एंटायर टीम आसा तेंचें विजन आसाच, पूण हांव तेंचें जें विजन आसा आपल्या पंचायतीन कितें डेव्हलपमेंट करपाक आपल्या लोकांक लागून कितें काम करपाक तितून तांकां म्हणजे 100% तांकां म्हाजो साथ आसतलो, म्हज्या जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाईचो तांकां साथ आसतलो, सरकार म्हणून तांकां साथ आसतलो। सो आमी एकूच काम आयच्यान म्हणजे करपाचें की आमच्या लोकांक लागून सांगोळडेच्या ज्यो गजाली आमचे कडेन बऱ्यो घडोवन हाडूंक जातात ह्यो बऱ्यो बऱ्यो गजाली डेव्हलपमेंट जावं ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं ती आमी युनायटेडली फुडें व्हरया। नमस्कार, हांव पयलीं सरपंच आसलें, हांवें म्हाजी टर्म सोंपलो अडेज वर्सांनी, म्हणना फुडें हांवें रेजिग्नेशन दिलें आनी म्हाज्या कलिगाक सरपंच जावपाची संदी दिली आनी आयज ते सरपंच जाल्ले आसा। खरेंच आमदाराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या गांवांत बरो डेव्हलपमेंट जाता। तशेंच आमचे CM सुद्दां आमच्या आमदाराक सपोर्ट करता की डेव्हलपमेंट सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरो करपाक, तेन्ना तेंचे हांव CMाकूय देव बरें करूं म्हणटा। अशीच आमच्या आमदाराक वयर काडचो आनी तांकां बरे हेतूंतल्यान म्हणजे कितें तरी मिनिस्टरी दिवची तांकां अशें म्हणून हांव मागतां आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरें डेव्हलप जावचें आनी अशें म्हणून हांव म्हजें दोन पेडणे नगरपालिकेच्या नगराध्यक्ष आणि उपनगराध्यक्ष पदाची आयज वेंचणूक जाली। तातूंत नगराध्यक्ष पदार अश्विनी अरुण पालेकार जाल्यार उपनगराध्यक्ष म्हणून शिवरान तुकोजीक वेंचला। आयकुया जैतिवंतांच्यो प्रतिक्रिया। खूब बरें दिसता, देवी भगवतीक नमन करता आनी सगळ्यांत पयलीं म्हाज्या वोटरांक थँक्यू म्हणटा, कित्याक तांकां लागूनूच आयज हांगासर येयल्लें आसा आनी म्हाजे सपोर्टर सगळे वांगडी कावन्सिलर, पेडण्याचे आमदार आमचे प्रवीण भाई आल्लेकर, म्युनिसिपालिटी स्टाफ सगळे, तुमी रिपोर्टर सगळे मिडिया आनी हांगासर सगळे म्हाका विश करून येयल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। सगळ्या मेंबरांचे